साखळेच्या सगळ्या लोकांच्या वतीन बाय सिद्धी प्रभू हांचें खूब खूब अभिनंदन करता. ताजी साखळेच्या नगराध्यक्षपदी निवड जाली, नेटान ताळयो वाजोवन. भारतीय जनता पार्टी साखळी आनी भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेश हाच्याय वतीन ताजें हांव खूब खूब अभिनंदन करता. आनी तांणी सांगला त्या प्रमाणे आमी तशें म्हणटा की शहराचे एका नगराध्यक्ष जाल्या उपरांत तें शहर स्वच्छ कशें दवरचें, सुंदर कशें दवरचें आनी त्या शहराच्या कावन्सिलाचो रेविन्यूय कसो वाडचो, म्हणजे फक्त लोकांक जाय तशेंच वागचें न्ही, तर साखळेंतल्या शहर कशें स्वच्छ उरतलें आनी सुंदर उरतलें ताज्याय प्रमाणे डिसिजन घेवप खूब म्हत्वाचें आसा. हांव आमदार आनी मुख्यमंत्री जरी जालो आसत जाल्यार काही डिसिजनां, काही निर्णय ही स्थानीक स्वराज्य संस्थेत घेवपाची आसता आनी स्थानीक स्वराज्य संस्था जर ते निर्णय सारके घेयना जाल्यार ताजे दुश्परिणाम आमकां त्या शहराचेर पळोवपाक मेळटा. आनी अशे खुबशे फावटी बरें सरकार, आमी म्हणटा जें डबल इंजीन, ट्रिपल इंजीन सरकार आसचें सुद्दां आसत, म्हणजे आमी केंद्रांतलें सरकार, राज्यांतलें सरकार आनी म्युनिसिपालिटींतलें सरकार, आनी थोडेशें जर एडमिनिस्ट्रेशन ढिलें पडलें जाल्यार सुद्दां एक एकदां आमकां त्या नगराचेर म्हणजे शहराचेर ताजें इम्पॅक्ट दिसता. म्हणून नवनिर्वाचित नगराध्यक्षाक जशें ताणें म्हटलां की आपूण लोकांक जाय तशें न्ही, आमी सदांच म्हणटा लोकांक विश्वासांत घेवन. विवेकानंदांनी म्हटलें जननी जन्म जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी. हांव म्हणत कर्मभूमी कर्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी. साखळे हांव ऋणानुबंध आसतलें. खूब म्हाका साखळेन दिलें, दोतोरान भरपूर दिलें. जर मिडिया अपेक्षा करता की म्हज्या कडच्या हातान कितें कामां जातलीं, हें उलोवप सुद्दां म्हजें चुकीचें, कारण इतली भारदस्त कारकीर्द आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हांची, ऑनरेबल सीएम सराची, कितें कळटलें म्हणून उलोवपाक जाय जाल्यार चुकीचें जातलें. हांव इतलेंच म्हणटा, दोतोर जेन्ना फर्स्ट एमएलए आसले तेन्ना ते परफेक्ट चित्रकार आसले, बरें चित्रां रंगयताले कसो आसतो साखळे. दुसऱ्या टेंडराक तेंच्यांनी चित्रां काडून बॉर्डर लायन करपाक आमकां सोंपयताले कार्यकर्त्याक, आनी आयज ते फक्त स्कॅच काडटा आनी प्रत्येक कावन्सिलर सरपंचाक दिता आनी एक विजन सांगता. तितूंतली एक जबाबदारी आयज म्हज्या कडेन दिल्या, तें परफेक्शन करपाचें दोतोराच्या मार्गदर्शनान, रेवेन्यू जनरेट करपाचें आनी स्मार्ट सिटी. आनी दोतोराचें एक विजन आसा, मेन तो रोड जावपाचो दोतोराचें विजन आसा, तें फक्त फॉलोअप करपाचें.